नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकाराच्या आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांवरवी पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. मुख्यमंत्र्याचे सुचोवणे उपरांतूय मंत्रीपदाचो राजीनामो दिवपाक तयार नाशिल्ल्या गोविंदाक निमणो मंत्रिमंडळांतल्यान उडयलो काडून. गोविंदाचेर जाल्ले कारवायेक लागून मंत्रिमंडळ पुनर्रचनेचो मार्ग मेकळो. दुसरे वटेन गोविंदान दवरल्या संघर्शाची तयारी. टॅक्सी एग्रिगेटर मसुद्याक आक्षेप घेवपाक टॅक्सीकार पावले पणजे जुंता हाऊसात. पुलिसांचो मोठो फोर्स. आमी टेररिस्ट काय म्हणून टॅक्सीकारांचो सरकाराक प्रस्न. सावड्डे मतदारसंघात अर्धवट पुलाक लागून शाळेच्या भुरग्यांक, पालकांक आनी हेरांक निसण लावन आलतड आनी पलतड गाठपाची पाळी. पावसा उपरांत घालपाक जाय आशिल्लो पुलाच्या कामाक हात. थळावे फ्युरियोज. गोंय अबकारी खात्यात चल्ल्यात मोठी रॅकेटां. काँग्रेसीचो आमदार कार्लूस आनी प्रदेशाध्यक्ष पाटकाराचो गंभीर आरोप. पेडण्यां म्हाखाजान उजो लागिल्ल्या ट्रकाचो अजून अबकारी खात्यात हातांत घेवंक ना तपास. लोकां मदीं दुबाव. सरकारी नोकऱ्यो सोदीत रावचे परस खाजगी क्षेत्रांतल्यो नोकऱ्यो स्विकारात, नाजाल्यार हेर राज्यांतले लोक घेतले लाव. मुख्यमंत्र्याचे गोंयच्या तरणाट्यांक आवाहन. आनी आम आदमी पार्टीन सरकारा आड राजधानी पणजेत काढलो मोर्चा. वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर सरकार सुशेगाद. वेन्झी वेगस आनी अमित पालेकाराचो आरोप. आता पळयात खबरो विस्तारान. मुख्यमंत्र्याचे सुचोवणे उपरांतूय मंत्रीपदाचो राजीनामो दिवपाक तयार नाशिल्ल्या मंत्री गोविंद गावडे हांकां निमणो मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयलो. कसलीच पूर्व कल्पना दिनासतना ही कारवाय केली. हे कारवायेक लागून मंत्रिमंडळ पुनर्रचनेचो मार्ग मेकळो जाला. आपण हे संदर्भात माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या वेबसायटीचेर बातमी वाचली अशें गोविंदान म्हणला. जे गजालीक लागून सरकारान ही भूमिका घेतल्या त्या संघर्षाक आवाज दिवपाक आपूण मेकळो आशिल्ल्याचें सांगीत गोविंदान भाजपा आड संघर्शाची तयारी दाखयल्या. मुख्यमंत्र्याचे सुचोवणे उपरांतूय मंत्रीपदाचो राजीनामो दिवपाक तयार नाशिल्ल्या मंत्री गोविंद गावडेक निमणो मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयलो. कसलीच पूर्वकल्पना दिनासतना ही कारवाय केली. गावडेक काडून उडोवपाचो निर्णय पक्षश्रेश्ठींच्या आदेशा उपरांत घेतलो. गोविंदाच्या जाग्यार कोणाक आस्पावन घेवपाचो हे विशीं निर्णय जाल्लो ना. दुसरे वटेन मंत्री गोविंदाचेर जाल्ली कारवाय हो मुख्यमंत्र्याचो निर्णय आशिल्ल्याचे भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक सांगता. निर्णय आणि मुख्यमंत्र्यांच्या निर्णयाच्या संदर्भात हांव काय हे उलोवंक शकना. तर पहिली गजाल म्हटल्यार कोणाक मंत्रिमंडळांत घेवप, कोणाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडप, हे सगळे अधिकार हे मुख्यमंत्र्याचे असतात. पक्षाचे संघटन हे गोष्टी म्हाका विचारपाच्यो ते हांव सांगूंक शकता. माननीय नरेंद्र मोदीजीन 11 वर्सां पूर्ण केल्या त्या संदर्भात संकल्प सभा आसतल्यो, फाल्यांचो योग दिवस आसतलो, हे सगळे विशय हांव घेवन आसा. आपल्याक मंत्रीपदावयल्यान काडून उडयल्ल्याचे आपणे माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या वेबसायटीचेर वाचिल्ले. आपल्याक हाची खऱ्यांनीच कल्पना नाशिल्ली अशें मंत्री गोविंदान म्हटलां. दामून दवरिल्ल्या लोकांची बाजू घेतिल्ल्याची पोचपावती क्रांती दिसा मेळप हे आपले भाग्यूच. जे गजालीक लागून सरकारान ही भूमिका घेतल्या त्या संघर्षाक आवाज दिवपाक आपूण आतां मेकळो आशिल्ल्याचे सांगीत गोविंदान भाजपा आड संघर्शाची तयारी दाखयल्या. कला अकादमीच्या नूतनीकरणा खातीर 56 कोटी रुपया मोडूनय कला अकादमीची अवतिकाय. निविदा काडिनासतना नॉमिनेशनाचेर कला अकादमीचे काम दिल्ले. आपूण कसो खरो हे सिद्ध करपाक विधानसभेत ताजमहालाचे उदाहरण दिल्ले. राष्ट्रीय खेळा सर्तीच्या आयोजनाक कळाव. सभापती रमेश तवडकार हांचे वांगडा आशिल्ले मतभेद. आदिवासी कल्याण खात्याच्या अधिकाऱ्या वांगडा जाल्लो वाद. वादाचो व्हिडिओ जाल्लो व्हायरल. मुख्यमंत्र्याच्या आदिवासी कल्याण खात्यात फायली क्लियर करपाक पैशांच्या व्यवहाराचो केल्लो आरोप. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. ॲप एग्रिगेटराक आक्षेप नोंदवपाक आयिल्ल्या टॅक्सीकारांनी जुंता हाऊसा भायर पुलीस बंदोबस्त पळोवन नाराजी उक्तायली. आमी शांतिकायेन आमचो वेवसाय वांटोवपाक आयल्या. आमच्या खातीर पुलीस बंदोबस्त दवरपाक आमी आतंकवादी न्हय अशें टॅक्सीकारांचें म्हणणें. पुलिसांच्या भंयान गांवगिऱ्या वाठारांतले टॅक्सीकार भुरगे आक्षेप नोंदवपाक येवचे ना आनी भोवमतान ॲप एग्रिगेटराचो नोंद जावपाक पावचो ना असो हुस्को उत्तर आनी दक्षिण गोंय टॅक्सी युनियनाच्या अध्यक्षान उक्तायला. ॲप एग्रिगेटराक आक्षेप नोंदवपाक आयिल्ल्या टॅक्सीकारांनी जुंता हाऊसा भायर पुलीस बंदोबस्त पळोवन नाराजी उक्तायली. आमी शांतिकायेन आमचो वेवसाय तिगोवपाक आयला. आमी आतंकवादी न्हय अशें टॅक्सीकारांचें म्हणणें.
ॲप एग्रिगेटराक विरोध असल्यार सरकार आक्षेप नोंदवपाची संमती दिता जाल्यार दुसरे वटेन पुलीस बंदोबस्त लावन दडपशाही करता अशें टॅक्सीकारांचें म्हणणें. पुलिसांच्या भंयान गांवगिऱ्या वाठारांतले टॅक्सीकार भुरगे आक्षेप नोंदवपाक येवचे ना आनी भोवमतान ॲप एग्रिगेटराची नोंद जावपाक पावची ना असो हुस्को उत्तर आनी दक्षिण गोंय टॅक्सी युनियनाच्या अध्यक्षान उक्तायला. सरकार कितें करता पळय तुमकां म्हणटा ऑब्जेक्शनां सजेशनां तुमी फायल कर म्हणटा त्या भशेन आमच्या भुरग्यांक आमी अपील करता तुमी येवन फायल करचें म्हणून. म्हळ्यार सरकार अकस्मात 163 येता म्हणजे 4 जाणांच्या वयर एकठांय जावं नाका म्हणटा. आतां सुद्दां आमकां सांगलें तुमी 3 जाण भायर दिया 4 जाण दिवं नाका. म्हळ्यार जर सरकारूच आमचे कडेन ऑब्जेक्शनां मागता आनी सरकारूच जर पुलीस फोर्स लायता म्हणजे ही कितें आसा एक दडपशाही कशी भुरग्यांचेर टॅक्सी ड्रायव्हरांचेर ती तुमी थंय वचनाका. पूण थोडे भुरगे आयज येवंक ना. आतां आमी नको सरकार लागू कित्याक आमी ऑब्जेक्शनां दिवंक येयल्या. आमी आयज पळय ब्लॅक टी शर्टां काडटा ना कितें झेंडा आसा आमच्या हातीन ना कितें आमचे कडेन बंदूक आसा आनी कितें आसा काय ना. म्हणून आमी सरकारा कडेन मागता सर तुमी बेश्टी भुरग्यांक भियो नाका. कोणाक ऑब्जेक्शन जाय जाल्यार फायल करूं न्ही तेंच. म्हळ्यार आयज परत तुमी पळोवंक शकता कितले पुलीस लायिल्ले आसा ते कितले गाडी आसा तशें. म्हणजे एके वाटेन सरकार दडपशाही कसो करूंक जाय. आमी पुलीस पळोवन येयल्या आमी कॉलेजीच्यान पुलीस पळोवन येयल्या म्हणून हांव मागता सरकारा कडेन की अशी दडपशाही हाडूं नाका. भुरग्यांक कोणाक जाय जाल्यार ऑब्जेक्शनां फायल करूं न्ही. कित्याक फाल्यां लास्ट डे आसा फाल्यां परत येतले भुरगे. फाल्यां परत जर अशें तुमी जायत जाल्यार भुरग्यांची ऑब्जेक्शनां वयची ना कित्याक खरें स्वता थोड्या लोकल लोकांक गांवचे लोक आहा पळय ते पुलीस म्हटल्यार भियेता. आदी एक जीप येत जाल्यार रिपोर्ट रावताले घरांत तें मातशें तुमी करूं नाका. लोकांक येवन आपली ऑब्जेक्शनां फायल करून वचना. हांव इतली तुमकां गॅरंटी दिता एज अ प्रेसिडेंट ऑफ नॉर्थ एंड सावथ गोवा टुरिस्ट टॅक्सी आसा ते युनियन हेचेर हांव तुमकां हेल्सिजन दिता की कोणूच भुरगो हांगासर झगडी करूंक दिना. कित्याक आयज रेल्वेशन डे सो आयज जे आमचे भुरगे घालूंक येयल्या आयज तांकां भायल्यान पुलीस फोर्स घातल्या. हांव नका गोवोरमेंटान आयज पुलीस फोर्स कित्याक घातल्या ती आयज आमी कितें रॉंग करून येवंक ना. आमचो जो हक आहा तोच हक आमी आयज घालूंक येयल्ले आनी आमकांच एडवायस केल्ले ऑनलायन जो सीएमाच्या स्टेटमेंटा प्रमाणे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर स्टेटमेंटा प्रमाणे आयज आमी येयल्ले ऑब्जेक्शन घालपाक. पूण आयज ऑब्जेक्शन घालपाक येयल्यार तांकां भायल्यान पुलिसांची फोर्स घातलेली आहा. हांव मागता सरकारा कडेन ही पुलिसांची फोर्स जी घातली ही आमकां घातल्या न्हू गोंयकारांक तांकां घालची न्हू. ही जी ऑनलायन स्कॅमां जाता लोकांचे पयशे वयता एकावंटा वयले ती पयलीं करची बंद. वर्षा आश्वेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सावड्डे मतदारसंघातल्या साकोड्ड्या मदल्या वाड्यावयलो पूल अर्दवट स्थितींत आशिल्ल्यान लोकांची मोठी गैरसोय जाता. पावसा पयलीं हो पूल बांदपाक सुरवात करपा परस पावसा उपरांत ताका हात घालपाक जाय आशिल्लो. इतलेंय सरकाराक कशें कळना काय म्हणून थळाव्यांचो प्रस्न. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. हे चित्र आसा सावड्डे मतदारसंघातल्या साकोड्डा मदल्या वाड्यावेले. पयलीं हे सुवातेर पोर्तुगीज काळांतलो जुनो पूल आशिल्लो. तो पूल मोडून सरकारान हो नवो पूल बांदपाचें काम हातात घेतलें. मात तें अर्धवट स्थितीत आसा. निदान पावसा उपरांत सरकारान ह्या पुलाक हात घालपाक जाय आशिल्लो. आता पावसांत हो पूल अर्धवट उरिल्ल्यान लोकांची गैरसोय जातली इतलेंय गिन्यान सरकाराक नासलें काय म्हणून थळाव्यांचो प्रस्न. शाळेची भुरगीं पालक आनी हेर लोक अशी निसण लावन पुलाची आलतड आनी पलतड गाठतात. पूल कसो आसलो हांव तेन्ना तो गाडयेन वयतालो हांगाच्यान तेन्ना बरें पडटालें. आतां पूल तोडलो आनी तो जावना म्हणून आमकां खूब त्रास घेवंक पडटाले. पूल मोडपाचो केन्ना तो इंजिनियर आसा बीजेपीन घेतलेले इंजिनियर पावसांत पूल मोडपाचो न्हू ताका हें आसा पूल मोडपाचोच बरोबर. पूण पूल केन्ना मोडपाचो आनी केन्ना सारको करपाचो हें इंजिनियराक खबर ना आनी सरकाराक खबर ना. पूल मोडोंक ना पूल मोडून उडयला तेंच्यांनी. खंय जाय थंय तेंच्यांनी उपयोग करूं ना बीजेपी सरकारान. पावसात 1.5 म्हयनो आसतना पूल कशें मोडचे हेंच्यांनी. अडचण काय ना पूल आमकां काम करपाक मेळना. पूल जाला तो बरो जाला पोर्तुगीज काळाचो पूल आसलो पूण जेजी योग्य नियोजन जावना म्हणजे पावसा खातीर मोडलो. हय तो म्हणजे तो एकाचे ऑब्जेक्शन आसले आनी पावस जावन मोडले जाल्यार त्रास जायनाशिल्ले. जाय नासलेले खरें लोकांचें ऑब्जेक्शन आसलें म्हणून लेट मोडचो पडलो म्हणून आमकां प्रॉब्लेम जालो. या पुलाचें काम चालू आसा हाचे फलक लावंक नाशिल्ल्यान लोकांचे आनी खास करून पर्यटकांचे हाल जातात. ह्याच रस्त्यान फुडें तांबडे सुर्ला वतात. पर्यटकांक हे सुवातेर पावन मागीर उपरांत परतून वचचें पडटा. यो वच करप्यांक दुसरो पर्यायी पूल आसा तो हो देवूळ वाड्यावेलो आनी हो ताचे फुडें दुसरो साकव कसो पुलाचो रस्तो. पावसांत न्हंयक उदक वाडले काय हे दोनूय पूल उदका पोंदा वतात. ह्या पुलाची सतत मागणी आसली की पूल करचो
हे एक बरी काम आसा सरकारान जो पूल घेतला तो हातीन एक बरी काम आसा. जो आमचो लोकप्रतिनिधी जो आसा आमदार तेंच्यांनी हांगा ते काम घेतला आनी कितलेशेच कोटीचो हो पूल आसा. पूण कितें आसा तेजी योग्य नियोजन ना. पावस स्टार्ट जावपाक 1.5-2 म्हयने आसलेले तरी हो पूल मोडला. तेन्ना पावस जावन जर हेजी काम चालू केल्लें जाल्यार कोणाकूच त्रास जायनासले. इतली डिस्टन्स लोकांक हांगा वयची पडनासलेले. गोमंतक टीव्ही खातीर साकोडच्यान एकनाथ खेडेकर. गोयच्या अबकारी खात्यात रॅकेटाच चल्ल्यात म्हणून काँग्रेसीचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेराचो गंभीर आरोप. मंगळारा पेडण्या महाखाजन हांगा सोऱ्याची येरादारी करपी एका ट्रकाक उजो लागिल्लो. हे ट्रकांतलो सोरो डुप्लिकेट म्हणून सुत्रां सांगतात. पूण पेडणे अबकारी खात्या कडल्यान हे विशीं कांयच अधिकृत म्हायती मेळिल्ली ना. पळोवया हो रिपोर्ट. गोंयान हालीं तेंपार बेकायदेशीर सोऱ्याच्या येरादारीच्या घडणुकीन मोठी वाड जाल्या. अबकारी खात्याचे वरिश्ठ अधिकारी हातूंत सहभागी आसात म्हणून खाजगी खूब उलोवप जाता. खात्यांचे लोअर स्टाफूय हे ऑफ द कॅमेरा उलयतात. आतां मंगळारा महाखाजन पेडण्या हांगा घडिल्ल्या एका घडणुकेचो तपास पळयत जाल्यार अबकारी खात्याच्या कारभाराचेर दुबाव उप्रासता. सोऱ्याची बॉक्सां आशिल्ले हे ट्रकाक महाखाजन हांगा उजो लागिल्लो सकाळीं. मात अबकारी खात्याचे अधिकारी सांज मेरेन खंय पावूंक नाशिल्ले. आमी बुधवारा दनपारां पेडणे अबकारी खात्याच्या अधिकाऱ्यां कडेन उलयले जाल्यार ते म्हणटात हे प्रकरणाचो तपास खंय पेडण्या पुलीस करता. तांचो तपास जालो काय आमी करतले. ट्रकांतलो सोरो बेकायदेशीर वा डुप्लिकेट काय म्हणून विचारल्यार तांचे कडेन जाप ना. मजगती अपघाती खात्यात मोठी रॅकेटां चल्ल्यात म्हणून काँग्रेसचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेराचो आरोप. वरिश्ठांच्या आशिर्वादान हें सगळें चल्लां असो कार्लोसाचो दुबाव. चोय हांवें फाटीं गेलस्टॉम इंडस्ट्रीज पिसुल्लेंचे गुजरातचे ऑफिशियल्स येयले आनी तांकां सील केले म्हूण ते आसा. आनी हांवें ते काडलेलो हिशोब आनी हांवें विचारलो आमगे एक्सायज इन्स्पेक्टर कितें करता आनी हाव कॅन दीस गो ऑन विदाउट द ब्लेसिंग्स ऑफ दी हायर अप्स. आतां काल ही गाडी एक उजो पेटलो, ड्रायव्हर पडोन गेलो आनी म्हूण रूट कितें परत बाटली मेळ्ळी. I am told, subject to verification, that these are adulterated or excess quantity, I don't know what, but how did these liquor bottles leave the distillery? There has to be a permit, there has to be a transport permit, there has to be clearance from the factory premises, and then there has to be accountability. How this raw alcohol came in, how it is utilized, what is the balance remaining. This is all a racket going on in the excise department, and I charge the government for being complicit in this. Pon Astola from very high involved in this kind of a racket which is going on. It cannot go on without the blessings of excise officials who are in the know, excise inspectors, and finally somebody right up in the government. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फकत सरकारी नोकऱ्यो सोदीत रावू नाकात. खाजगी क्षेत्रांतूय बऱ्यो संदी आसात. ताचोय लाव घेयात. नाजाल्यार ह्यो नोकऱ्यो भायल्या राज्यांतले तरणाटे घेतले म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सांगता. दुसरे वटेन कंपन्यांनी कामगारांचें शोशण करचें न्हय. अशी घडणूक उजवाडाक आयल्यार कारवाय करतले म्हणून मुख्यमंत्र्यान शिटकावणी दिल्या. फकत सरकारी नोकऱ्यो सोदीत रावू नाकात. खाजगी क्षेत्रांतूय बऱ्यो संदी आसात. तांचोय लाव घेयात. नाजाल्यार ह्यो नोकऱ्यो भायल्या राज्यांतले तरणाटे घेतले. ताका लागून खाजगी क्षेत्रांतल्यो नोकऱ्यो स्विकारात अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान गोंयच्या तरणाट्यांक केलें. मंत्रालयात मुख्यमंत्र्यान कामगार मंत्री बाबूश आनी हेर अधिकाऱ्यां कडेन बसका घेतली. हे बसके उपरांत मुख्यमंत्र्यान पत्रकार परिशद घेवन तरणाट्यांक खाजगी क्षेत्रांतल्यो नोकऱ्यो घेवपाचें आवाहन केलें. तशेंच कंपन्यांनी खंयच्याच कामगारांचें शोशण करचें न्हय. एकादरी कंपनी कामगारांचें शोशण करता अशें कळ्ळें जाल्यार संबंदीत कंपनीचेर खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी मुख्यमंत्र्यान दिली. आता आम्ही जे म्हणताले की जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज ना, सगळ्या असोसिएशना कडेन उलयल्या उपरांत तांचे म्हणणे की कितलेशाच मोठ्या प्रमाणात जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज त्यांच्याकडे अवेलेबल आसा. आज फार्मा असोसिएशनचे म्हणणे काल आम्ही इंटरव्यू घेवंक वचत जाल्यार फक्त 2 भुरगे आमचे कडेन जॉईन जाले. 2 भुरगे फक्त इंटरव्यू आयले. फार्मा असोसिएशनचे, शिप बिल्डिंग असोसिएशन सगळ्यांचे, इवन दो इन्क्लुडिंग म्हणजे वेल्डर पासून तो पोस्ट ग्रॅज्युएट पर्यंत ही खंत आसा की गोंयांतले भुरगे जॉईन जायना. त्या खातीर आमी तेंचे कडेन वेरियस इश्यूज डिस्कस केल्या उपरांत आमचे जे इश्यूज लक्षात आयले, एक म्हणजे पयल्यात पयली तांकां तो सेफ्टी आनी सेक्युरिटी ऑफ द जॉब ना ही तेंची खंत आसता.
पण आम्ही त्यांच्याकडे उलोवन तांचे बरेचशे इश्यू रिजॉल्व करपाचे ठरयले. एप्रेंटिशिपाक जॉईन केल्या उपरांत तो भुरगो एप्रेंटिशीप सोंपोवन जर परमनंट ताका घेतले जाल्यारूच तेंच्यांनी कंपनीत दवरप, ना जाल्यार तेंच्यांनी त्या कंपनीत दवरप ना, ताका घरा परत धाडल्यार जाता. लेबर एक्सप्लॉयटेशन जे आहा पळय हे खंयच्याच कंपनीत करचें न्ही आमी स्ट्रिक्टली सांगला. आनी हेन्सफोर्थ जो कोण लेबर एक्सप्लॉयटेशन करपाक सोदता ताजेर कंपनी गव्हर्नमेंट वील एक्ट ऑन इट. मिनिमम वेजीस ह्यो 100% ह्यो तेंच्यांनी दिवपाक जाय. जो कोण दिना जाल्यार तेजेर गव्हर्नमेंट लेबर कमिशनर वील एक्ट. तिसरी गजाल आमी इंजिनियर्स किंवा सुपरवायझरी जॉब दीज आर नॉट दे आर अबाव द हाय स्किल्ड जॉब ताज्या खातीर आमी विचार करता की तांकां हाय स्किलच्या पेक्षा म्हणजे हाय स्किलची 560 रुपीज कितें तरी स्केला मिनिमम, पण ताज्या पेक्षा सुद्दां पयली स्केल ही तांकां दिवपाक जाय. ताज्या खातीर आमी तेंचे कडेन उलयत आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आम आदमी पार्टीन वेगवेगळे मुद्दे घेऊन गोयच्या भाजपा सरकार आड राजधानी पणजेन मोर्चा काढलो. गोंयांत जायते मुद्दे आसात पूण सरकाराक हे विशय हाताळपाक पुरायेन अपयश आयिल्ल्याचो आरोप आपान केलो. आपान आझाद मैदाना वयल्यान काडिल्लो हो मोर्चा पुलिसांनी भाजपा ऑफिसा कडेन गेट घालून हाडयलो. भाजपा सरकार भाजपा सरकार भाजपा सरकार हाय हाय बीजेपी हाय हाय बीजेपी हाय हाय बीजेपी हाय हाय. चोरले सुद्धा आम्ही म्हणत जर 100 लोकांनी चोरले, 1000 लोकांनी एक्स्ट्रा मीटर घेतले, 2000 लोकांनी मीटर घेतले, 5000 मीटर घेतले, 50,000 घेऊया. व्हडल्यान चडान चड फिगर घेऊया की 50,000 लोकांनी 4-4 मीटर बसयले आणि कॅल्क्युलेशन करीत हे सगळे फूल कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार गोंयाक वर्साक 6 कोटीचे लॉस जातले. पूण चीफ मिनिस्टरान नंबर दिले ना की कितल्या लोकांनी 4-4 मीटर घेतले. आख्ख्या गोंयकारांक चोर म्हणले, आख्खे गोंयकार चोर म्हणले. उदक चोरता गोंयकार, उदक चोर गोंयकार. तुझे उदक 6 कोटीचे उदक 2022 तुवें फक्त तुझे स्वेरिंग इन करपाक 6 कोटी म्हणले. 18 मिनटाचो प्रोग्राम इव्हेंट करपाक तूं कोटींनी पयशे मोडटा आनी रस्त्याचें करप्शन हें तें करून तूं कितले कोटींनी पयशे मोडटा. पूण गोंयकारान जर जेन्ना उदक फ्री दिवपाचो टायम आयलो तेन्ना तुवें सांगलें की गोंयकार चोर, तुमी फुटींग. पूण सामान्य मनशाचें तुमकां पडून गेल्लें ना. तुमकां खबर आसा की हें उदक सामान्य मनशाकूच आसा, कारण तुमच्या बंगल्यांचेर, चीफ मिनिस्टराच्या बंगल्याचेर, मिनिस्टरांच्या बंगल्याचेर, सेक्रेटेरिएटान हांगा सगळ्याक उदक फुकट आसा. तुमी पयशे दिता ना. मागीर सामान्य मनशाचें तुमी उदक कित्याक काडून घेतलें? इल्लेशें तें, चड न्ही. एमकोडे लोकां पासत कितें करूंक जायना हो फोटोवपाचो सरकार. आनी तेन्ना आमगेलो राघव चड्डा येयल्लो आनी राघव चड्डान म्हणलें तूं उगडाच आसतलो, नक्कल मे बी अक्कल चाहिए. म्हणजे कॉपी करपाक, आमगे पॉलिसी कॉपी करपाक देखून तूं तोकली जायी. आनी आज हे प्रॉब्लम हे आम सांगलो तें आनी जे प्रेडिक्ट केलो तेंच सारकें जालें. तेंची नकल केलोली आमगे पॉलिसी ती तेंकोडे कॉपी करूं जाल ना. कित्याक तेंक इंटेन्शन ना. सामान्य लोकांक जें दिवपा जाय आसलें तें दिवपाक तेंची मूत ना. आनी जेन्ना ही पॉलिसी काडली ती इलेक्ट्रिसिटी काडली जाल्यार आमची येतालो न्हू. आम वीज आंदोलन केल्लें सो तें उदकाची काडली कित्याक उदक सवाय पडा. पूण गोंयकारांक हांव याद करूं सोदिता, जेन्ना हे नोटिफाय जाल्ली पॉलिसी तेन्ना उदका रेट आसलेली 2.5 रुपया फॉर 1000 लिटर आनी ती 3.5 रुपया केली फॉर 1000 लिटर. 1 रुपया वाडयलो आनी 16,000 लिटर फ्री दीत म्हूण प्रोक्लेम केलें. 16,001 लिटर जालें जाल्यार तुका बील येतलें. आनी हो प्रोपगंडा करून हे इलेक्शनाचो वातावरण आमी तयार केल्लो. आनी तेन्ना देखून हांव सांगलेलें हो ब्लफ सरकार, हेंक कोणाक कांयच दिवपाक गरज ना, हे कांयच करपा नाय, हे फकत फोटोवपा मुखार आसले. राष्ट्रीय महामार्गान नेमान प्रवास करप्यांक खोशेची खबर. टोल टॅक्स नेमात व्हड बदल केल्ले आसात. 3,000 रुपयांच्या फास्टॅग पासाचेर 200 वेळा प्रवास करपाक मेळटलो. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन तशी घोषणा केल्या. राष्ट्रीय महामार्गान नेमान प्रवास करप्यांक आता खोशेची खबर आसा. टोल टॅक्स नेमात व्हड बदल केलेले आसात. 3,000 रुपयांच्या फास्ट टॅग पासाचेर 200 वेळा प्रवास करपाक मेळटलो. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन तशी घोषणा केल्या. 15 ऑगस्ट 2025 सावन देशभरातल्या फास्ट टॅग प्रणालीत व्हड बदल केलेलो आसा. वर्सुकी फास्ट टॅग पास 3,000 रुपयाच्या दरान जारी करतले, जाका लागून टोल प्लाझाचेर पेमेंट प्रक्रिया सोपी जातली.
नव्या पासाच्या आदारान प्रवाशांक दर खेपे टोल फारीक करपाच्या त्रासांतल्यान सुटका मेळटली आनी गाडी थांबय नासतना प्रवास करपाक मेळटलो. डिजिटल पेमेंटाक चालना दिवपा खातीर आनी येरादारीची गर्दी उणी करपा खातीर सरकारान हे महत्वाचे पावल घेतिल्ले आसा. ह्या नव्या फास्टॅग वर्सुकी पास संबंधात केंद्रीय रस्तो येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन माहिती दिली. पिछले अनेक दिनों से लोगों की टोल के बारे में काफ़ी तकरार थी. सरकार ने जो निर्णय किया है वो बहुत बड़े प्रमाण पर जनता को राहत देने वाला है, जिसमें 3,000 रुपये में जो पास है साल भर का, उसकी अगर टोल पे किया जाएगा तो उसकी कीमत कम से कम 10,000 से ज़्यादा रुपए का टोल देना पड़ता था, वो केवल 3,000 रुपये में होगा. और ये जो वैलिडिटी है 1 साल में 200 ट्रिप वो क्रॉस कर सकते हैं. इसके साथ साथ एक ट्रिप मीन्स एक टोल को क्रॉस करना. इसका फ़ायदा ये होगा कि 200 ट्रिप्स यानी 200 टोल क्रॉस करना होगा और एक टोल क्रॉसिंग की एवरेज कॉस्ट केवल 15 रुपये पड़ेगी. कुछ जगह पर ये 80 रुपये है, 50 रुपये है, 100 रुपये है, तो ये केवल 15 रुपये हो जाएगी. और मान लीजिए एक टोल पर आप 50 रुपये भी देते हो तो 200 टोल क्रॉस करने पर उसकी कीमत 10,000 होगी. उसके बदले में आपको केवल 3,000 रुपये में ये पास मिलेगा, एनुअल पास, और सालाना 7,000 रुपये की बचत होगी. और अभी जो सिस्टम हम लोग ला रहे हैं उसके बाद टोल नाके पे जैसे रुकना पड़ता था, रुकने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी. और निश्चित रूप से ये जनता को इस स्कीम से राहत मिलेगी. ये स्कीम केवल नेशनल हाईवे के लिए है क्योंकि वही हमारा अधिकार है. बाकी रोड जो स्टेट के होते हैं उसके ऊपर ये लागू होने का प्रश्न ही नहीं होता. मैं फिर से एक बार आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि इससे काफ़ी बड़ी राहत मिलेगी. और 15 अगस्त से ये स्कीम पूरे भारत भर शुरू होगी और जिसमें निश्चित रूप से आपकी जो तकलीफ थी वो कम होगी. मैं फिर से एक बार आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ और आपको शुभकामनाएं देता हूँ. धन्यवाद. नमस्कार. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कोणी खंयच्यानूय वेंचणूक लडोवं आपल्याक कसलोच फरक पडना. जे दीस वेंचणूक जातली ते दीस पळोवन घेवया. कुडतरेचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड सांगता. फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायान केल्या स्टेटमेंटाच्या फाटभुंयेर आलेक्स उलयतालो. आयकात आलेक्साचें म्हणणें. दुसरे वटेन आपल्या राजकीय फुडारा-विशीं योग्य वेळार निर्णय घेतलो अशेंय आलेक्साचें म्हणणें. For me, nothing is new. Algaon municipality पडे आहा I mean every year election, I mean 2-3 term जाले आता हांव थिंगा. हांव जबरदस्त पळोवना ती municipality election. But then anybody is free to contest elections. We cannot force somebody to contest elections. Now we can tell somebody not to. कोणा येत ते घेवन ये रे, आमगे काम आम करपाचें. आमी ग्रावंडार आहे. Those who are on the ground, तेंक कोणा भिवपाक गरज ना. Those who are on the air, तेंक भिवपाक गरज ना. I can't talk for him. I can talk for myself. ते हांव नेना. ते तूं decide. Okay. हांव ग्रावंडार आहे. Doing work on the ground. So who is on the air or not, I can't decide. I can speak for myself. Politics म्हणते मरे challenge म्हणते करप. कोण दाखव. आता election on 27. Why you ask me now? Don't worry. We will take the appropriate decision at the appropriate time. There is no question. Any goes. Continuously, I have been working for many years. I will continue my work. Must is work. And to do anything, mukar dekho ki bori korpa. Je area, see, as an MLA, some areas we are not able to perform better. In those areas, if we can perform better, that will be my job. Which party and kitni octat so yaar, kitna percent to tension घेता. But that is their job. How can you stop them from doing their job? They will continuously make allegations. पण हे का आम्ही काम करीत राहूया. आम्ही लोकांक कितें जर कॉल जाल्यार लोकांक वोट मारता. आम्ही जर लोकांक पावना जाल्यार फायनली it doesn't make a difference. But one thing I will assure, I will work for the people. I will win the hearts of the people. गावडे हे आडनाव आशिल्ल्यान तो जातीवाचक उच्चार जावपाक शकना. उत्तर गोंय जिल्लो सत्र न्यायालयान दिले केशीची निकाल हायकोर्टानूय कायम दवरला. दोगा नंडा आड एका बावजयेन खाल्ले केशीत हायकोर्टाचो हो निकाल आयला. गोंयान गावडे हे आडनावाचे लोक खूप आसात. चडशे गावडे आडनावाचे लोक हे गोंयान एसटी मदीं येतात. हे गावडे आडनावाचे बारीक समाजाच्या लोकांक उचेले जातीचे लोक आडनावा वयल्यान हिणयतात. हाच्यो खुबश्यो कागाळी हाचे पयलीं आयल्यात आनी अजूनय येतात. अशें म्हणटात की नाण्याक 2 बाजू आसतात. तेच न्याया प्रमाण हे गजाली कडेन आमी 2 पद्दतीन पळोवपाक शकतात.
आता एका प्रकरणात उत्तर गोंय जिल्लो आणि सत्र न्यायालयाचो निकाल कायम दवरतना उच्च न्यायालयान गावडे हे आडनाव आशिल्ल्यान गावडे म्हणून उलो मारलो वा गावडे म्हटले म्हणून तो जातीवाचक उच्चार जावपाक शकना अशें स्पश्ट केला. 2020 वर्सा भावजयन आपल्याक गावडे म्हटले म्हणून फोंडे पुलिशेंत आपल्या 2 नंदा आड कागाळ केल्ली. हे कागाळे वेल्यान पुलिशेन ते 2 नंदा आड अनुसूचित जाती आणि जमाती अत्याचार प्रतिबंधक कायद्या खाला गुन्यांव नोंद केल्लो. हे प्रकरणात फोंडे पुलिशेन उत्तर गोंय जिल्लो आणि सत्र न्यायालयात आरोपपत्र दाखल केल्ले. हे आरोपपत्राचेर जाल्ले सुनावणे उपरांत जिल्लो आणि सत्र न्यायालयान भावजय आणि नंदा मदलो वाद हो कौटुंबीक वाद म्हणून निरीक्षण नोंदयल्ले. हे निरीक्षण नोंदयतना पुलीस तपासांतल्या त्रुटींचेर जिल्लो आणि सत्र न्यायालयान बोट दवरिल्ले. कागाळ केल्ले भावजयचे मावडेचे नाव हे गावडे आशिल्ले. गावडे हे आडनाव आशिल्ल्यान तो जातीवाचक उच्चार जावंक शकना असो निवाडो उत्तर गोंय जिल्लो आणि सत्र न्यायालयान दिल्लो. जिल्लो सत्र न्यायालयाच्या आदेशाचेर पुनर्विचार करचो म्हणून कागाळदार भावजयन उच्च न्यायालयात धाव घेतिल्ली. मात उच्च न्यायालयानूय जिल्लो न्यायालयाचो निकाल कायम दवरीत गावडे हे आडनाव आशिल्ल्यान तो जातीवाचक उच्चार जावपाक शकना असो निवाडो दिलो. उच्च न्यायालयान खंयचेच दंडा विशीं दोगांय नंदांक दोषमुक्त थारायली. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण आता गावडे आडनावाच्या मनशाक बरे भशेन गावडे म्हणून उलो मारलो जाल्यार तो जातीवाचक उच्चार जावपाक शकना हाचेर आता कायदेशीर शिक्कामोर्तब. मात हाचो गैरफायदो घेवन गावडे आडनावाच्या मनशाक ताचे जाती वयल्यान हिणोवपाक जर कोणी गावडो वा गावडो बिवडो अशें संबोधलो जाल्यार तो निश्चितच तो जातीवाचक उच्चार थारतलो हातूंत दुबाव ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आवाज गोंयचो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना.